आज जुलयाची 7 तारीख एबिगे स्कुलान वन महोत्सव सेलिब्रेट केला. थोड्योशो एक्टिविटीज केल्याय तिणी आनी त्या एक्टिविटीजा पार्ट केला. उपरांत तेंका सगळ्यांक झाड दिली. मागीर एबी म्हणपाक मामा जोड लागता आनी तें झाड घेवन आमकां गारयली. एबी सारके हॅप्पी जाले. मागीर ते म्हणपाक लागले चल चल झाड रोवपा या आमी. बायक काडले आनी आमी झाड रोवपा वचपा गेली. आनीक एबी तें उबान घेवन येयलें. आवय पिकास सारको एबी येदो आसलोलो तरी पूण तो तेका जोड लागतालो. तेसो कोन्न कोन्न आमी हुण काडपा ट्राय केलो. मागीर एबी म्हणपाक लागलें मात काडूं नाका. मागीर काडली आनी कोट्टी घेवन येयली आनी कोट्टेन आमी ती माती काडपा लागोलीं. एबी म्हाका काडटालें दाखयतालें काडून. मागीर हुंड जाल म्हणटकच आमी झाड रोवपा लागोलीं. झाड आमकां दोशीण मेळ्ळोली आनी हांव जाल्यार दोशीण मेळ्ळ म्हूण हॅप्पी जालें. आनीक एबीन मागीर म्हणपाक लागलें चल मामा गोत कित्या पिड्या कोत्ता रोवया गे ती बेगीन बेगीन न्हू म्हूण. आनीक एबीन मागीर तें काडलें आनी दोशीन रोयली. आनी मागीर पोत्तून आमी माती घालपा लागोलीं. एबी ती कोट्टी घेवन स्ट्रगल कोत्तालें माती घालपाक. तरी पूण तेणें होप सोडूना आनी लास्टाक ती माती घायलीच तेणें. आनीक एशें कोन्न माती घालन घालन तेगेलें झाड रोयन जालें. मागीर तें म्हणपाक लागलें सारको फायनल टच दिया त्या झाडाक. होरें सारकें रोयलें जाल्यार चॅक कोत्ता पण म्हूण तें सारकें चोवपा लागोलें झाड रोयलें तें सारकें जालां आपणाक हें काय म्हूण. आनी फायनली तेका दिसोलें झाड सारकें जालां. सो येस आमगेलें झाड जालें रोयन थँक्स टू टिचर्स ऑफ द टायनी ट्री प्ले स्कूल.